नमस्कार. माशेवेले मानेस्त अखिल भारतीय कोकणी परिषदेच्या ते 32व्या अधिवेशनाचे अध्यक्ष अरुणभाऊ उपळकर, तसेच फाटले अध्यक्षा उषाबाई राणे, हेर मानेस्त सभागृहात उपस्थित आशिल्ले जे आसात ते आदले अध्यक्ष परिशदेचे, कोंकणीच्या मोगान जमिल्ले सगळे मानादी, 32व्या अधिवेशनाचे अध्यक्ष, सगळे पदाधिकारी, तसेच मालवण, गोंय, केरळ, कोची, महाराष्ट्र आणि हेर भागांतल्यान आयिल्ले साबार ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ जनांनो, तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो काळजांतल्यान नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं कृतज्ञ भावनेन हांव तुमच्या मुखार नतमस्तक जाता आनी अंतस्करणांतल्यान खोस परगटायता. ती म्हणल्यार मालवणांत भरिल्ल्या ह्या अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 32व्या अधिवेशनात हे पवित्र माचयेर म्हाका मुखेल सोयरी म्हणून भोवमान दिलो, ते खातीर काळीज म्हजें भरून आयलां. म्हजें हें ल्हानशें भाशण सोंपोवचे पयलींच हांव उषाबाई राणे, अरुणभाऊ उपळकर आनी हे सगळे पदाधिकारी हांकां परातिता म्हणजे मागता की आज दनपारां हांव येत सावन जे तांची धांवपळ आनी जें आयोजन पळयलें तें सगळें सुंदर आशिल्लें, जेवणूय अति उत्तम आशिल्लें. तें पयलीं हांव सांगतां आनी मागीर हिजी फुडलीं उतरां सुरू करता. इश्टानो आनी मानेस्तानो, 1939 वर्सा म्हणजेच महात्मा गांधीन चलेजाव चळवळीचो नारो दिवचे 3 वर्सां आदीं एक दूरदृश्टी आशिल्लो कारवार वाठारांतलो कोंकणी मोगी माधव मंजुनाथ शानबाग हांणी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेची संकल्पना मांडली आनी ती वास्तवांत हाडली. परिशदेच्या तेन्नाच्या फुडाऱ्यांक खबर आशिल्लें देशाक स्वातंत्र्य मेळटलें तेन्ना कोंकणी मनशाचे मुद्दे त्या प्रवाहांत आडनदरेक वचपाक जायना. ताची बुन्याद घट्ट दवरून आमच्या अस्तित्वाचेर आयिल्लें दर एक सावट आमी संघर्शान पयस केलें. ताच्या मालवजार जनमत्सव जिखलो, घटकराज मेळ्ळें, गोंयांत घटकराज मेळ्ळें, कोंकणी राजभास जाली, 8व्या परिशिश्टांत कोंकणीचो आस्पाव जालो आनी तिका साहित्य अकादमीची बी मान्यताय मेळ्ळी. मुखावयल्या काळाचें आकलन करपाक राजकीय जाणीव आनी उद्दिश्टां नदरेक दवरप भोव मोलाचें आसा. कोंकणी ही साम्राज्यवादी राज्याची भास नाशिल्ली. भारता सारक्या विशाल देशांत सतत इतिहासाचो वापर आपलें अस्तित्व सिद्ध करपाक जाला, पूण कोंकणीचें वास्तव हे सतत विस्थापीत चरित्राचें आशिल्लें, देखून आमकां आमचे भाशेंत आस्थापीत करपाची आशिल्ली आनी कोंकणी जनांच्या साबार पिळग्याची शक्त कोंकणीक भास म्हूण सिद्ध करपाक गेली. गोंयांत अभिजन विरोधांत बहुजन, तर गोंया भायर अल्पसंख्याक आनी भोवसंख्याक ह्या वादान कोंकणी भाशेक सतत संघर्श करीत रावचो पडलो. तरी कोंकणी भाशेन केल्ली साहित्यीक आनी शिक्षणीक प्रगती दिसपावती आसा. एका नव्या काळाच्या उमऱ्यार आमी उबी आसात आनी जंय साबार प्रस्थापीत सिद्धांताची व्याख्या बदलत आसा. प्रचंड आव्हानाच्या भोवऱ्याचे कडेन उबे आसतना आमकां वास्तव तपासून मुखावयल्या काळाचें आकलन करचें पडटलें. जें आव्हान 1939 वर्सा कारवारचे भाशा अभिमानी माधव मंजुनाथ शानबाग हे व्यक्तीन केलें. मुळात कोंकणी चळवळीचें पिंड हे संघर्श. जर चळवळीचो संघर्श काडलो जाल्यार आमी चळवळीचें सत्व मारतले हाची आमकां जाणीव आसपाक जाय. कोंकणी हे विस्थापीत अस्मितेक आमकां प्रस्थापीत भास करूंक जाय आशिल्ली, प्रस्थापीत न्हय. चळवळ ही विविध अंतरप्रवाहांतल्यान वचूंक जाय, ती प्रस्थापीत जाल्यार गोठेता. हाचें एक उदाहरण म्हळ्यार 2021 वर्साच्या जून म्हयन्यांत चिनी कम्युनिस्ट पार्टीन आपलें अस्तित्व जागतीक शक्त राष्ट्राक संबोधीत करतना त्या देशाचे अध्यक्ष आनी कम्युनिस्ट पार्टीचे महासचिव शी जिनपिंग हांणी 7 फावटी संघर्श ह्या उतराचो उल्लेख केलो. येदो व्हडलो देश एक हाती महासत्तेक आव्हान दिता, त्या देशांत संघर्ष कसलो आसूं येता. जर चळवळींत संघर्श ना जाल्यार चळवळ फुडें वचपाक कारण उरना. आयज कोंकणी चळवळींत आपले आंतरप्रवाह वळखून संघर्श चालू दवरचो पडटलो.
जर चळवळ प्रस्थापितवादाचे दावणेक बांधली जाल्यार चळवळ म्युजियम पीस जातली, ताची संस्कृती जावन मुखार वचची ना. अजून मेरेन आमचो संघर्श भाशावाद प्रांत रचनेंतल्या आवाठांत जातालो. प्रांताचे रचनेक भाशा हो मुखेल सिद्धांत देशाच्या प्रवाहांत आशिल्लो. ताचें कारण म्हणल्यार आमचो देश राष्ट्र निर्माणेचे प्रक्रियेंतल्यान वतालो. घटक राज्याचो दर्जो आनी 8वे वळेरेंतल्यो सुविधा त्या सिद्धांता भोंवतणी घुंवताल्यो. आयच्या काळांत राष्ट्र निर्माण ही प्रक्रिया पुराय जाल्या. आयज भाशावाद प्रांत रचनेचो काळ सोंपला. गोंय हें भारतांतलें निमाणें राज्य जाका भाशेच्या आदाराचेर घटक राज्याचो दर्जो प्राप्त जाला. गोंया उपरांत ज्या राज्यांक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो वा जी प्रकरणां प्रलंबीत आसात ते भास सिद्धांत बुन्याद म्हूण फाटीं पडल्या आनी नवी राजकीय प्रशासकीय आनी आर्थीक गरजो अस्मितेचे सिद्धांत बांदपाक लागल्या. आमच्या मुखार आव्हान आसा. ह्या बदला भितर कोंकणी मनशाचें अस्तित्व सोदपाचें आनी आमचो संघर्श जाणा जावन घेवपाचो. विचार काळा प्रमाण बदलपाक जाय. देखून मार्क्सवादाच्या आकलनांत हाका कॉन्क्रीट एनालिसीस ऑफ कॉन्क्रीट सिच्युएशन्स म्हणटा. खरेल्या समीकरणाचें वास्तववादी विश्लेशण. आमी भाशावाद प्रांत रचनेंतल्या आवाठांत साबार संस्था उब्यो केल्यो गोंयांत आनी गोंया भायर. कांय मोखी आमी गांठल्यो तर कांय मोखी सादपाक आमचें बळ उणें पडलें. पूण बदलते प्रवाह जाणून आनी त्या संस्थांचे वतीन नवी प्रमाणां प्रस्थापीत करपाक फाटीं पडत आसात. आयज मेरेन भाशेक संविधान संरक्षण दितालें. राज्याची वेवस्था घटमूट आशिल्ली. उत्पादनाची साधनां वेवस्थे लागीं आशिल्ली देखून त्या तजविजांची अंमलबजावणी जाताली. काळांतरान वेवस्था आयज भौशीक जिणेंत आपलें आंग काडून घेता. वेवस्थेचो हस्तक्षेप उणो पडत आसा. मॅक्सिमम गव्हर्नन्स मिनिमम गव्हर्नमेंट असल्या उदारमतवादी घोशणाचेर सरकारां सत्तेत येवपाक लागल्यात. कोणाक आवडू वा ना आवडू आयज बाजारवादी वेवस्था देशाची सरकारां चलयतात. ह्या जागतिकीकरणाच्या आवाठांत जो सशक्त आसा तोच तग धरतलो आनी जाचे भितर क्षमता आसा तोच टिकतलो. ह्या बदलत्या समीकरणा भितर कोंकणीची हस्तक्षेपकारी ताकद आमकां वाडोवपाक जाय आनी आशिल्ल्या संसाधनाचें योग्य नियोजन आमकां करपाक जाय. देखीक गोंयांत शिक्षणीक आनी अध्ययनांत कोंकणी पावली. कोंकणींतल्यो पिळग्यो त्या तालमींतल्यान घडल्यो. पूण ताका जाय आशिल्ले विज्ञाननिश्ठ आनी स्पर्धात्मक माध्यमां बांदावळी कडेन आमचें लक्ष ना. ह्या रचनांतल्यान एखाद्याक कोंकणी अध्यापक म्हूण रुजू जावन प्राध्यापक म्हूण सेवानिवृत्त जावपाक जाता. पूण हे प्रक्रियेंतल्यान एखादो कोंकणी प्राध्यापक विश्वविद्यालयाचो कुलगुरू जावपाक शकता काय कितें? ह्या प्रस्नाची जाप कठीण आसा. ताचें कारण म्हणल्यार आयचें स्पर्धात्मक युग प्रमाणां मागता. आयज कोंकणी भाशेंतल्यान एकूय संशोधन पत्रिका प्रकाशीत जायना. शोध वावराक हें प्रमाण खूब गरजेचें, कारण ताचो कस लागपाक जाय. भारतीय भाशांनी संशोधनाक चलना मेळची म्हूण राष्ट्रीय अनुदान आयोगान संशोधन पत्रिकांचें केअर लिस्ट काडलें. पूण उच्च शिक्षणांत कोंकणी विद्यार्थ्यांची लक्षणीय संख्या आशिल्ल्या कोंकणी ज्ञानशाखेंत अजून मेरेन प्रमाणीत शोध पत्रिका प्रकाशीत जायना. फाटीं गोंय विद्यापीठान ज्ञानशाखांनी नवी सुदारणा केली. जंय अस्तित्वांत आशिल्ल्या विभागांचें केंद्रीकरण करून स्कूल ही संकल्पना रुजवणाक आयली. आयज वेळ विद्यापीठान 7 स्कुलां उबारलीं. विद्यापीठांत फ्रेंच आनी पोर्तुगीज भाशे बरोबर लुझोफोन आनी फ्रँकाफोनाचो अभ्यास करपाक संसाधनां आसात. पूण कोंकणी मनीस जो कर्नाटक ते केरळ मेरेन शिरपडला त्या डायस्पोरा म्हळ्यार प्रवासी अस्मिता अभ्यास करपाक विद्यापीठा लागीं केंद्र ना. आमची ह्या म्हत्वाच्या मुद्द्याचेर जाल्ली आडनदर धोक्याची आसा. दर वर्सा कोंकणी लेखकाक साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळटा. साहित्य अकादमीच्या मंडळाची नियुक्ती जाता. पूण कोंकणी लेखक साहित्य अकादमीचो अध्यक्ष केन्ना जातलो? तियात्र आनी नाटकाचे प्रयोग हजारांनी जातात. मागीर संगीत नाटक अकादमीचो अध्यक्ष कोंकणी मनीस केन्ना जातलो?
कला अकादमीत हालींच आपलें नाट्य महाविद्यालय स्थापीत केलें, पूण थंय कोंकणी नाटकाचो खाशेलो विभाग कित्याक ना? कोंकणी अस्मिताय विस्थापीत जाल्यान आमकां एक आवाड जाय आशिल्लो, ती त्या काळाची गरज आशिल्ली. आयज त्या आवाठान वय घालून आमकां आयज तेच विश्व दिसपाक लागला. कोंकणी रायटर ऑफ फायटर ह्या एका रवींद्र बाबाच्या वाक्यान कोंकणी लेखकाक नवी संवेदना दिली. पिरायेच्या आमोरेर आसतना रवींद्र केळेकार भितरलो फायटर तितलोच युवा आशिल्लो. आयची सामाजीक आनी आर्थीक समीकरणां कोंकणी साहित्यात झळकत काय कितें? काय आमचे साहित्य फक्त महाविद्यालयीन परिसंवाद आनी साहित्य अकादमीचे परिचर्चे पुरते मर्यादीत आसा? काय लेखकानूय स्विकारला आपूण फक्त ह्याच उद्दिश्टा खातीर बरयता? आयचें जग हे नव्या माध्यमांचें जग. कितलेशेच लेखक आयज ह्या नवीन माध्यमाचेर आसात, पूण कोणाक अभिनंदन, हॅपी बर्थडे आनी रेस्ट इन पीस हें बरोवपा पुरते ते नव्या माध्यमांचो वापर करतात. व्यंकशिवदास आनी दामोदर मावजो हे दोन आडवाद सोडल्यार खंयचेच लेखक खंयच्याच घटकांचेर भुमिका घेतिल्ली दिश्टी पडना. दामोदर मावजो हांकां प्रतिश्ठेचो ज्ञानपीठ पुरस्कार अशा वेळार फावो जालो जेन्ना तांकां भोंवतना आपल्या बरोबर पुलीस संरक्षण घेवन भोंवचें पडटा. दामोदर मावज्याक जेन्ना पुरस्कार फावो जालो तेन्ना आमकां ताचो अभिमान दिसलोच, पूण खंतीची गजाल म्हळ्यार तांच्या बाजून भुमिका आनी एकजूटता दाखोवपाक आमी कोंकणी लेखक म्हणून खूब कमी पडल्यात. हें सगळें कित्याक लागून घडटा? ते खातीर आयज आमकां कोंकणी चळवळीची प्रक्रिया आनी प्रकृती तपासची पडटली. भाशेक वास्तवीकत्वान आनी प्रस्थापीतवादाक बी वेगावनाय न्हय. आयज जे प्रक्रियेंतल्यान कोंकणी लेखक आनी कार्यकर्तो येतात ती आमकां डिसरप्ट करपाची आसा. ताचें विघटन जावपाक जाय. तातूंतल्यान नवो संघर्श आनी नवी अभिव्यक्ती जल्माक येतली. आयज देशांत साबार प्रादेशीक अस्मितेच्यो चळवळी बहुसंख्यवादी धार्मीक प्रोपगंडाच्या भोगीक पडत आसात. ताचें कारण म्हळ्यार कामगार, विद्यार्थी, शेतकार, लैंगीक अल्पसंख्याकाच्या आनी हेर श्रमजीवींच्या प्रश्नाक भाशीक चळवळी भितर स्पेस मेळना. उदारमतवादाच्या महासागरांत आज अर्थीक विशमताय वाडत आसा. आयज गरज आसा ह्या संवेदनाक भाशीक चळवळीचो वांटो करपाची. वर्सा भितर दिल्लीच्या शिमांचेर चलपी वर्सभर दिल्लीच्या शिमांचेर चलपी शेतकरी आंदोलनाच्या समर्थनाक पंजाबाच्या पुराय कला, साहित्य आनी खेळां वयल्या लोकांनी उत्स्फूर्त फाटबळ दिलें. गाडयेच्यो डिकी भरून आपले पुरस्कार परत करपाची चित्रां आमी पळयलीं. अशेंच आंदोलन फाटल्या वर्सा गोंयच्या शेळ मेळावली गांवांत जालें. मुठभर लोकांनी पुराय बहुमतवादी सरकाराक गिन्याचेर उबें केलें. प्रश्न आसा, कोंकणी लेखक म्हणून आमची भुमिका कितें? जर आमी लोकांचो संघर्श आनी वेदना आमच्या साहित्यान हाडिना जाल्यार लोक आमचें साहित्य कित्याक वाचतलो? आज साबार जीवन मरणाच्या विशयांतल्यान आमचो समाज वचत आसा. वेळा काळाच्यो गरजो बदलता तशें ताचें पडवीन चळवळीच्या उद्दिश्टांनी दिसूंक जाय. आज शिक्षणीक सुदारणेच्या नांवार नवो शिक्षण नीती सरकार लादपाक सोदता. पूण खोलायेन अभ्यास केल्यार ह्या धोरणांतल्यान सरकार आपलें आंग भौशीक शिक्षणांतल्यान काडूंक सोदता. ह्या देशांत अजून गुणात्मक शिक्षणाच्यो सुविधा सगळ्या खालच्या स्तराचेर पाविल्ल्यो ना. पूण ह्यो चिंता, जाणीवो आनी हुस्के आमच्या युवा साहित्यानूय दिसून येना. कोंकणी रचनात्मक वावराची फाटभूंय ही मुळात राजकीय आशिल्ली. कोंकणी ही सर्वसामान्याची भास दाखोवन दिवपाक आमी साहित्य निर्मिती प्रक्रिया बांदिल्ली. देखून सामुहीक अभिव्यक्तीक कोंकणी चळवळींत असामान्य म्हत्व प्राप्त जाल्लें. वा युवा महोत्सव, कोंकणी नाट्य सर्ती, युवा साहित्य संमेलनांतल्यान एक पिळगी मुखार आयली. ती तांच्या कुटुंबातली कोंकणी आपली राजभास म्हणून ती पयली पिळगी. गोवा युवा महोत्सवांत येतना ताणें
आपली संस्कृती माटमात हाडली, पूण हे पिळगेक राजकीय उद्दिश्टां चालून घालून दिवपाक मात आमी कमी पडले. देखून आयज गोंयांत हुल्लडबाज आनी झुंडशाही प्रवृत्ती गोंयच्या अस्मितायेचें राजकीय प्रतिनिधित्व करता. खंयचीच समस्या सुटावी जातली जाल्यार ती समस्या म्हणून आमी दखल घेवपाक जाय. अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आनी धर्मनिरपेक्षताय हाचेर कसलीच तडजोड करूंक आमी पावना. एका कोंकणी पुस्तकाच्या वादाक लागून आयज गोंय सरकारान सगळेच साहित्य पुरस्कार स्थगीत दवरल्यात. तुमचे मदीं तुमी सगळ्यात आनी सरकार मजा पळयत रावतलो हें पयले फावट घडूंक ना. कोंकणी चळवळी भितरलो सेक्युलर वाद खुबशा राजकीय फुडाऱ्यांच्या अवघड भागाचें दुखणें जाल्लें. देखून लिपीवाद 21व्या शेंकड्यांत चळवळी भितर कसो रिगोवचो हाचें कांय राजकारण्यांनी इंजिनियरींग केल्लें. ताका आमी बळी पडले. आयज बहुजनवादाचें पल्ल चळवळी भितर तांणी सोडलें आनी आमी त्या जाळांत सांपडलीं. चळवळींतल्या वादांचें रुपांतर आमी विवादान केलें. आज अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेक 2 भुमिका घेवपाक जाय. पयली म्हळ्यार बदलत्या जगान नव्या संघर्शाचें फुडारपण तांणी करपाक जाय. आनी दुसरें म्हळ्यार वादाचे जे विवाद जाल्यात ते सोडोवपाक तांणी कॅटलिस्ट जावपाची गरज आसा. भाशण सोंपोवच्या आदी परत एक फावट म्हाका ही मानाची सुवात दिल्ले खातीर सगळ्यांचे उपकार मागता. आनी ह्या परिशदेच्या व्यासपीठार रावन म्हाका म्हजी मनांतली जी उत्परके आसा कोंकणी विशीं जे कितें म्हाका दिसता तें मनांतलें हांवें तुमचे मुखार दवरलां. तुमी हाचेर जरूर विचार करचो. माटवान तरी थोडेच लोक आसले तरी जाणट्या सुवाळान सांगिल्ल्या भशेन ते एक म्हणजे हांव 1000 प्रतिनिधी समजता आनी हो विचार सगळ्या कोंकणी लोकां मदीं पावचो आनी आमची कोंकणी समृद्ध जावची आनी बरी तरेन ती फुलची पळची अशें हांव मागतां. जय कोंकणी, जय जिवंत कोंकणी.